गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जीव गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जीव गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जीव गायतेली हर एक दिंबी मोडतेली जेजू प्रगट करतेली बापाक महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली बापा महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली बापाक महिमा दितेली जेजू प्रगट करतेली बापा महिमा दितेली या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा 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 डोळे मुझे देखतेले ऐकोक माका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोक माका मेळतेले डोळे मुझे देखतेले ऐकोंक म्हाका मेळतेले सेवा हांव करतलो संतोषान हांव नाचतलो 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 या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा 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 बापा सोवे रावतलो जेजूक मुजा भेटतलो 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 माझ्या सोवे आसतलो सर्गीचे राजोडतलो आजा सोवे आसतलो सर्गीचे राजोडतलो माझ्या सोवे आसतलो सर्गीचे राजोडतलो आजा सोवे आसतलो सर्गीचे राजोडतलो या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा या तुम्ही दिबी मोडा या तुम्ही गायन करा
देवाचे उतर आमी आयकले. कोणाची नदर सरस्प्राचेर ठेवलेली आसा, तांकां भिरांत ना, खावजेनी ना, आकांत ना, तांचे मुखामळ सदांच परजळटले. दावीद रायान सरस्पराक सदांच आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो देखून 40 वर्सां सिंहासनाचेर बसल्यारी देवाच्या परजेक इस्रायलाक देव भिरांतीन तशेंच देवाक मानवांच्या रितीन ताणें चलयली. देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद ताका आसलो. देखून आज दाविदाचें सिंहासन कितें म्हणलें, ह्या संवसारांत आसतना दाविदान कशें देवाच्या कुशे प्रकार निती प्रकार राज चलयले, त्याच प्रमाणे आमची नदर जेजूचेर आसा तर ताजी राजवटकी ससनाची राजवटकी म्हणून आनी ताजी महिमा ससनाची महिमा म्हणून ताज्या राजवटकेक केदिंगस अंत आसचो ना म्हणून देवाचें उतर आमकां दाखोवन दिता. देखून ताच्या राजवटकेन ताच्या महिमेंत आमी भागीदार जातल्या. देखून आज देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद कृपा आमी जोडी जाय तर आमची दिश्ट आमची नदर मात ताचेर न्ही आसतना संपूर्ण भावार्थ भरोसापातीन विश्वास ताचेर आमकां आसूंक जाय. जेजून म्हळां न्ही देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेरय विश्वास दवरा म्हणून. जेजू ह्या संवसारांत आसतना बाप ताजे समय आसलो आनी तो बापा समय आसलो. देखून हर एक बापाची खुशी ताणें जारी केली. बापाच्या खुशे प्रमाणे तो जियेलो. बापाची मान्यता ताणें जोडली. आज केदोळ पर्यंत तुजी म्हणजे आमची दिश्ट जेजूचेर आसा तेदोळ पर्यंत ह्या संवसारी जिवितांत आमकां कितेंच दसचें ना. आमच्या भावारी कितलेय कश्ट आयल्यारी आमची नदर त्या कश्टांचेर न्ही, पिडेचेर न्ही, विघ्न अनवारांचेर न्ही, दुस्मानाचेर न्ही, बगार देवाचेर आमी दवरता तर भिरांत म्हणल्यार आमकां आसचें ना. बदलाक शांतपणी, दिनपणी, भक्तीपणी आमी जीव आसतना देवच आमच्या पक्षान झुजतलो. देखून आमची नदर जेजूचेर दवरया. न्ही आमच्या कश्टांचेर, न्ही आमच्या पिडेचेर, न्ही आमच्या सलोनेचेर, न्ही आमच्या दुस्मानांचेर. कित्याक दावीद रे म्हणटा न्ही सरस्परा सदांच हांवें म्हज्या दोळ्या मुखार दवरलो, तो म्हज्या उजव्याक आसा. देखून हांव कोणाक भियोंसो ना म्हणून. जेरेमिया म्हणटा न्ही सरस्पर सदांच एका विरा सारको म्हजे सवय आसलो. देखून म्हजे दुस्मान लजेक पडले म्हणून. सांपावली आमकां सांगता न्ही एक बळवंत विरा सारको सरस्पर सोमी म्हजे सवय सदांच आसलो. देखून सर तरेच्या वायटाचे जैत व्हरूंक तोच म्हाका कृपा दितलो म्हणून धैर्यान सांगता न्ही. तेंचो धैर्य, तेंचो बळ, तेच कृपा तुका आनी म्हाका आमकां जेजू ते आमी भरवसो दवरलेल्या वरी आमची दिश्ट ताचेर ठेवलेल्या वरवीं आमकां दिव दी म्हणून आमी मागया आनी गावया.
नदर तुझे जेजू चेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडे चेर लोटो मनशा नदर तुझे जेजू चेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडे चेर लोटो मनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा नदर तुझी जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा भिये नका बळा मोच्छा भिये नका ऐकतो माका पिता मोसो सांगात तुका आसात म्हणले कांयना म्हाका जायना म्हणले केतेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळा रगता तुका भिये नका बाळा मोजा भिये नका ऐकतो माका पिता मोसो सांगात तुका आसात म्हणले कांयना म्हाका जायना म्हणले केतेंच म्हाका हर एक घडी पावता तुका हर एक वेळा रगता तुका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा बेरा तुझे पेडेचेर लोटो मनशा खवजे नका बाबा मोजा खवजे नका धरतो माका बावाटान धरतो माका देता तुका दर बोळ देता तुका गजान तुझ्या पावता तुका पयना तुझ्या रगता तुका खवजे नका बापा मोजा खवजे नका धरतो माका बाबाटान धरतो माका देता तुका दैर बोळो देता तुका गजान तुझ्या पावता तुका पयना तुझ्या रगता तुका
नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुजी पेडेचेर लोट कोनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा घबर नाका बाये मोजा घाबर नाका कंत दोक तोका नाका बुत्सो बन दिता तोका धैर तो सांडी नाका पावता तोका हरी एक देस हे दिस तो विसरा नाका सदांच तुझ्या काळजांत आसा घबर नाका बाये मोजा घबर नाका कंत दोक तोका नाका बुस्सो बन दिता तोका धैर तो सांडी नाका पावता तोका हरी एक देस हे दिस तो विसरा नाका सदांच तुझ्या काळजांत आसा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका जेजूक लागीसर जेजूक उलोमा पाया तळा ताच्या तोका मेळटा सुटका नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा नदर तुझे जेजूचेर दवर मनशा फेरान तुझे पेडेचेर लोट कोनशा आज आमी आयकलें जेन्ना पेद्रूची दिश्ट जेजूचेर आसली तो उदकाचेर सोलोंक लागलो पूण उदकाचेर सोलो नासतना जेन्ना वादळ उठलें ताणें दिश्ट जेजूचेर आसली ती खाण वादळाचेर ह्या वाऱ्याचेर दवरलेल्या वेळार तो बुडलो तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ती जर तर आमी बुडल्या तर हाका कारण आमचो भावार्थ तर जेजू आमकां सांगता उणी ह्या भावार्थाच्या म्हणून आनी कितें जर तर आमी कंतींत आसां बेजारांत आसां कश्टांत आसां पिडेशिडेंत आसां ह्या वायटांत आसां पातकांत आसां तर आमी बुडल्या हाका कारण आमचो भावार्थ उणो जाला आमची दिश्ट जेजूचेर दवरच्या बदलाक आज आमी आयकलें न्ही गे खंयसर तुजें दिर्वें आसा थंयसर तुजें काळीजी आसतलें म्हणून साबारपटी आमी पडटा कित्याक आमची दिश्ट ह्या संवसाराचेर आसा संवसाराच्या ग्रेस्कायचेर वस्तूंचेर दुडवाचेर पदवेचेर अधिकाराचेर
ह्या संवसाच्या जाग्यांचेर नासन वेच्या त्या वय खाना जेवणाचेर त्या वरवीं आमी पडटा आनी बुडटा. आनी आमचो भावार्थ गट आसो न्ही, आमची दिश्ट जेजूर आसो न्ही, आमी जियेत आसतना जर तर आमकां कश्ट येतात, ही आमच्या भावार्थाची परिक्षा. आमी दिश्ट जेजू तें असले खाण ह्या कश्टांचेर ह्या विघ्नांचेर अनवारांचेर दवरता गी म्हणलें आमची परिक्षा जाता. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेच्या पयनार जेजून सांगता संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून, पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें. ताजे ते आमकां समाधान मेळचे खातीर आमी आमची दिश्ट मात्रणी आमचो भावार्थ, आमचो भरोसो, आमची पत्ती आनी आमचो विश्वास ताचेर दवरलेलो आसूंक जाय. ताजे तावन आमी केदेंच पयस सरोंक नजो. आज आयकलें गे सरस्वती म्हजो गवळ कांयच म्हाका उणें ना. त्या गवळ्याच्या हिंडांत आमी आसां तर, त्या गवळ्याच्या सावळ्यांत आमी रावता तर, ताणें बसयला पासवो सरव नितळ उदक हर एक घडी. ताणें बसयलां तें बोळ आमच्या आत्म्याक, घटाय आमच्या आत्म्याक. देखून दुस्मानच्या दोळ्या आमकां तो आमकां मेज मांडटलो म्हणून ताणें खालक्या फालक्यांत आमी सल्ल्यार भियोंकची गरज ना, कित्याक तो आमच्या समेत ताजो दांडो ताजें बेत आमकां धर दिता म्हणटात. मात न्ही ताजी दाय माय काकळू सदांच आमकां सांगात दितली म्हणटा देवाचें उतर. देखून तुज्या जिणेच्या पयनार कश्टाच्या दोनींत तूं आसाय तर कशें पेद्रोण जेजूक उलो मारलो, तुवें भावार्थान ताका उलो मार, धांवून तो येतलो. ताजो आदार, ताजो आशिर्वाद मात न्ही ताजो आसरो तुका लाभतलो. हें सुमतीन दवरया आनी गीत आमी गावया. जिणयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोणीत वासा. जिणयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोणीत वासा. राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू. जिल्हाराती अंबिता दप्तिता कष्टाची मोडाती बेष्टेता कष्टिता. कोणती जिल्हाराती अंबिता दप्तिता कष्टाची मोडाती बेष्टेता कष्टिता. मरणाची चिंता म्हाका कवजेणी हाडयता. लोणीची वाट म्हजी विमारता. जिणयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोणीत वासा. जिणयेच्या पयणारा वासा कश्टांच्या दोणीत वासा. राग म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू.
वायटाचे वजे म्हाका तर निकटे शेवटिता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता रिणाचे वजे म्हाका तर निकटे शेवटिता दुस्मानाची इजा म्हाका दीस रात सतयता फुडाराची कात म्हाका दोळे म्हजे भिजयतात शेजाराचो देश म्हाका जाग्यात हांव धांवयता जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू वायटाची लस म्हाका तकली म्हजी बागयतात अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वात हांव लिपयतात वायटाची लस म्हाका तकली म्हजी बागयतात अपराधाची शिक्षा म्हाका सर्वात हांव लिपयतात मुसराचे इश्टाचे बरे करूंक घडयता लोकांची टिका म्हाका हये कडी रडयता जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा जिणयेच्या पैणारा वासा कश्टांच्या दोणीता वासा राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या जेजू राख म्हाका पाव म्हाका सांडी नाका म्हज्या सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसया आतां आमी मागूंक वता आमच्या हरेकल्याच्या सरगरजां खातीर प्रत्येक तरान आमकां संपूर्ण तरान आयच्या दिसा सम्यासो आदार आशिर्वाद मेळचे खातीर कितें आमच्या हरेकल्याच्या वैयक्तीक जिवितांत आमकां दोसता तें सकड सोम्या मुखार हाडूंक आमी खुशी वरया आनी खंयसर सोम्यान येवन तुका म्हाका आमकां सांगात दिसय थंयसर सोम्याक आमी आपोवणें दिवया गायन करून तो श्लोक ये जेजू म्हजे थंय राव जेजू म्हजे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका काय जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तूं संगी आसतना नाका म्हाका जावं पुरो येदोळ पर्यंत मनशा सैंबार आमी आमची दिश्ट आमची नदर ह्या संवसाराचेर दवरली ह्या संवसाराच्या मनशांचेर इश्टांचेर ह्या वस्तूंचेर गिरेस्तकायेचेर दुडवाचेर पदवेचेर अधिकाराचेर ह्या खंयच्याय जावं पुरो आमच्या वैयक्तीक त्या कामांचेर पण आसतना कोण तुमी कुशी व्हरतात तुमची दिश्ट तुमची नदर सोम्याचेर दवरून जिवंक कोण कुशी व्हरतात तर उबे रावा वय ते आवरीन तुमकां जिवीत आसा म्हळ्यार तुमकां आज कळीत जाला हे आसतना म्हजी नदर हांव सोम्याचेर दवरतलो
वय दावीद राय बरी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव सम्याक म्हज्या जेजूक वय हांव दवरतलो म्हणून कोण सम्याक दवरून कुशी व्हरतात तर उबे रावात. वय कितें तुमी आशेतात ह्या घडयेंत हांव निमाणी घडी पर्यंत ह्या संवसारांत तुमच्या जिवितांत सदांच सम्याचो सांगात तुमकां लाभोवन दी म्हणून आनी तुमी सम्या सांगात रावंक देव तुमकां कृपा दिवन द म्हणून आमी मागया. वय बापा आमी कुशी व्हरता तुका खऱ्या एका निजा देवाक तुज्या पुता जेजू ते आमी खरेंच वळखाले हांव देखून सदांच तुजे सांगाता रावंक तुज्या पुता जेजू सांगाता रावंक आमी कुशी व्हरता देखून बापा आज आमची दिश्ट ताचेर दवरून सदांच काळ हर एक घडी म्हणल्यार बरी हर एक आमच्या कामांत भायर भितर वेताना वय आमच्या मतींत आमच्या काळजांत आमच्या चिंतनांत आमच्या उतरांत आमच्या भोगनांत आमच्या हर एका वावरांत वय तुज्या पुता जेजूक सांगाता घेवन जिवंक आमी कुशी व्हरता बापा. देखून सदांच वय ताजेर दवरलेली ती दिश्ट खाण ह्या संवसाराचेर कितें दवरूंक तूं आमकां सोडिनाका. ह्या फुडां संपूर्ण तरान वय आमची दिश्ट आमची नदर जेजूचे दवरन जिवन वय कशें तो संवसारांत आसतना तुजो आदार आशिर्वाद ताणें जोडलो त्याच प्रमाणे आमकांय तुज्या पुता जेजू थंय तो आशिर्वाद जोडूंक कृपा जोडूंक तूं आमकां वाट दाखय म्हणून आनी आमच्या ह्या समर्पणांत वय जें कितें आमी आज खुशी व्हरता आशेता ती आशा ती खुशी जारी जावंक सदांच वय आमी तुज्या सम्याच्या एकवटांत आसूंक रावंक जिवंक चलोवंक कितें गरज आसा ती कृपा आमकां सर्वांक दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसना म्हाका जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसना म्हाका. कोणाक ह्या संवसारांत एकसूरपण भोगता तर सभार फावटी तें एकसूरपण तें निरासपण ती सलवणी वय कोणूच ना म्हणलें भोगप तुका आसा तर ह्या घडी उबें राव कित्याक जावं पर्यंत पर्यंत तूं आशेतालो वो तो ही ती म्हज्या सांगता आसा जंय म्हणून पण आज तुका वय जेजूचो सांगात तूं सोदताय वय तर तुजें निरासपण पयस वता एकसूरपण पयस वता तो तुका सांगात दिवंक कशी व्हरता. कोणाय कितें आसलें एकसूरपण केन्नाय खंयच्याय जाग्यार भोगता तर ह्या घडये उबे रावात कित्याक निरंतर ताजें हजारपण ताजें वय ताजो सांगात तुमकां दिवंक तो कशी व्हरता. तसलें एकसूरपण कोणाकी भोगता तर वय खंयचें काम करूंक भिरांत आसा तर ह्या खंय वचूंक एकल्याक भेन दिसता तर ह्या घरा रावंक एकल्याक उपगोवन भोगता तर ह्या केन्नाय कोणें आसा जें म्हणलें राती जावन दिसाक जावन खंय वेतानाय जावं भायर भितर येतानाय जावं वय तसलें भोगनान तुमकां आसा जाल्यार उबे रावात ह्या घडये कित्याक जेजू सांगात तुमकां तो दिवंक खुशी व्हरता. आनी हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सगळें आसतलो म्हणून उगडास दवरा म्हणा ताणें देखून ह्या घडये तस्सो सांगात तुमकां तो दिवंक खुशी व्हरता. वय बापा वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां बसयलां संवसाराच्या अखेर पर्यंत वय हांव तुमच्या सांगात आसतलो म्हणून ताज्या शिसांक ताणें भास दिल्या तर आज ही सर भुरगीं वय तुका वळखाल्लीं भुरगीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक म्हणून स्विकार केल्लें भुरगीं आज तुज्या पुता जेजू सांगात हर एक घडी आशेवन आसात बापा देखून तो सांगात तांकां लाभ असो कर केदींगच तांकां निराश जावंक सोडिनाका एकसूरपण बगूंक तो सोडिनाका. वय तूं ताजे समें आसाय तुजो पूत जेजू समें तांचे समें आसा तुवें बसयलो तो मजतदार पवित्र आत्मा पाराकली ते तांचे समें आसा मात न्ही तुका तांकां धैर्य दिवचें तें तुजें उतार सदांच तांच्या मुखल्या फाटल्यान उजव्या दाव्याक आसून तांकां धैर्य दिता म्हणलें तें सत तूं तांकां कळीत कर बापा. आनी ह्या सत तुज्या भुरग्यांक आज ताणें कसलेंच एकसूरपण ताणें भोगनाशें वय उपगोवन तांकां जायनाशें खंयसर आसल्यार तुज्या हजारपणांत आसूंक वय तुज्या एकवटांत आसूंक तुज्या उजवाडांत आसूंक तांकां कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसना म्हाका जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसना म्हाका. समस्तांनी बसचें जेजूनच म्हणा तुमी खंत काडची न्ही तुमी भियेवचें न्ही म्हणून खंयची खंत तुमकां आसा तर तुमच्याच विशयांत तुमच्या भुरग्यां विशयांत तांच्या पुडारा विशयांत तांच्या शिकपा विशयांत या तांच्या कामा विशयांत खंयची खंत कोणाकी आसा जाल्यार फाल्यां कितें घडत म्हणल्या विशयांत खंयची खंत कोणाकी आसा जाल्यार ती खंत काडचे खातीर तुमच्या हातांत ती खंत उमठून काडन संपूर्ण तरान तुमकां शांती समाधान दिवचे खातीर जेजू खुशी व्हरता. तसली खंयची खंत तुमच्या तें आसा तर उबे रावात ह्या घडये
खंयचीय ती कंत जावं दी, तुमच्याच विशयान जावं दी, तुमच्या कुटुंबादारा विशयान जावं दी, भुरग्यां विशयान जावं दी, ह्या तुमच्या घोवा विशयान, त्या बायले विशयांत, ह्या जावं पुरो तांच्या कामा विशयांत, तांच्या पुढाऱ्या विशयांत, ह्या भायर परगांवांत काम करतल्या तुमच्या कोणाय कुटुंबादारा विशयांत, ह्या आनी कोणी सोम्याच्या सेवेंत आसलेल्या विशयांत, ह्या सोम्यातान पयस गेल्ल्या विशयांत कोणायची तुमकां कंत आसा जाल्यार वय खंडीत जावन ह्या घडये तांचे खातीर मागोवंक कुशी वरा. न्ही तुमची कंत तांच्या कंत वय तांची कंत पयस करूंक खंय सरी आसल्यार तांकां वय सोम्याचो सांगात मेळच्या खातीर, सोम्यान तांकां धैर्य दिवच्या खातीर, वय तांकां शांती समाधान ताणें दिवच्या खातीर कोणा खातीर मागोवंक तुमी खुशी व्हरता जाल्यार तुमी उबे रावेत ह्या घडये. वय बापा वय तुमी कंत काडचे न्ही, तुमी भियोवचे न्ही म्हणून तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान आमकां धैर्य दिलां. पण आज जायतो लोक ह्या संवसारांत जिवन आसतना पयलें कितें घडात म्हणली कंत, ह्या आयच्या पयलें कितें जालां त्या म्हणल्या विशयान चिंतून कंत, मात्र न्ही सभा रितीन कंत हुस्को दवरन आमी जिवन आसा. वय तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां धैर्य दिलां, तुमी कंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें सोडा, मात न्ही म्हणजे तुमी तुमचो हुस्को दवरा, हांव तुमची जतन घेता म्हणून तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आमकां तुवें धैर्य दिलां बापा. देखून ह्या तुज्या भुरग्यांची कितें कंत आसा, वय कितें तांकां आतुराय आसा, कितें घडटलें म्हणल्या विशयान, कितें जातलें म्हणल्या विशयान गे, वया आनी कोणाय विशयान खंयच्याय संगती विशयान तांकां खंयची कंत आसा जाल्यार तुका कळीत आसा बापा. आजूच तुमी तांकां धैर्य दी, वय तूं आसाय म्हणून तांचे सवें, तूं आसाय म्हणून कोणा खातीर ती कंत काडटा तांचे सवें, तूं आसाय म्हणून तांकां संपूर्ण तरान त्या कंती बेजार येता मुक्त करूंक. वय कित्याक तुवें सांगलां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणून. देखून तूं विश्वास दवरून जिवंक कंत काडटल्या तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार दी, आशिर्वाद दी, कृपा दी, आनी तुज्या तांकां संपूर्ण भावार्थ बसपातीन विश्वास उपजासो कर, आनी त्या वरवीं तांची खंत बेजाराय पयस कर, सदांच तुज्या एकवटांत रावंक जिवंक तूं तांकां कृपा दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मोजे जेजू मोजे तो संगी आसताना नाका म्हाका काय. जेजू मोजे जेजू मोजे तो संगी आसताना नाका म्हाका काय. सगळें बसात जेजून म्हणा ह्या संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून. तशेंच जाकोबान म्हणा कश्टांच्या वेळेंत रड रावता तो मनीस निजायकी भागी म्हणून. देखून कोणाक कसले कश्ट आसल्यार ह्या घडये उबे रावा, ते कश्ट परिहार करचो एकलो आसा. खंयचेय ते कश्ट जावं दी, तुमच्या मतींत आसा, ते काळजांत आसा, चिंतनांत आसा, उतरांत आसा, खंयचे ते कश्ट तुमकां आसात, जावं पुरो कोणाय विशयांत ह्या खंयच्याय विशयांत, ह्या तुमच्या जबाबदारी विशयांत, ह्या तुमच्या दिसपट्ट्या ग्रासा विशयांत, तुमच्या कामा विशयांत कोणाय खंयचे कश्ट आसात जाल्यार कश्ट आसातच म्हणून सांगलां, ना म्हणूंक जायना. कित्याक जेजूनच म्हळां संवसारांत तुमकां कश्ट आसतलेच म्हणून सांगलां. देखून ते खंयचे तरी कश्ट तुमकां आसात जाल्यार वय कितें तुका करूंक नाका तें तुजेर करूंक तुका कोणी जावं पुरो तुका भर घाला वजें घाला, त्या वरवीं तुका नाका म्हणूंक जायना. दाक्षेन ह्या जावं पुरो थोडे पटी कितें म्हणटात कोण ना म्हणून वय ते कश्ट काणयेन तूं आसाय तर मनशांक भियोन घे, आनी कोणाक भियोन घे, ह्या तुज्या सांगात्यांक भियोन घे, ह्या कुटुंबादारांक भियोन घे, ह्या शेजारच्यांक सैऱ्यांक भियोन घे. कसले कश्ट तुका आसात ह्या सोड्यांक जावं पुरो सोम्यास अशीं येवन चित्त कश्ट वय तांकां जायते कश्ट आसात. दुबळी काय जावं पुरो ह्या वय हांगासर येवंक वचोंक तांकां तशेंच दिसपट्टो ग्रास सोडूंक जायते कश्ट आसात जावंक पुरो. थोड्यांक तांचे सारकें काम करूंक तांच्या कुडीक बोळ भलायकी नासतना कश्ट आसा जावंक पुरो. कसले कश्ट तुमकां आसात ते सर कश्ट वय परिहार करचो एकलो आसा. कित्याक ताणें सांगलां कश्ट जातलो न्ही, हे वजन वयतलो न्ही, हे विशय हांव तुमकां दिता म्हण ताणें सांगलां. ते खंयचेय तुमचे कश्ट आसा कोणाय विशयांत, कितें वजें म्हणलें तुमच्या माथ्यार आसा, ह्या कंत म्हणली बेजाराय म्हणली हे तुमच्या माथ्यार आसा, ते ह्या घडये जेजू काडूंक कुशी व्हरता. देखून ह्या घडये बापा ही सर भुरगीं तांचे कश्ट घेवन तुज्या सरशी आयल्यात. कित्याक तुवें तांकां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत तुज्या सरशी येवंक तांकां आपोवणें दिलें. कश्ट जातलो न्ही, हे वजन वयतलो न्ही, हे म्हणून देखून कितें ती कश्ट घेवन आयल्यात, कोणा विशयान ते कश्ट घेवन ते आयल्यात. वय ह्या संवसारांत जियेत आसतना खंयच्या तरेचे कश्ट तांकां कोणा तावन ते कश्ट तांकां दुस्मानां तावन घे, तांच्या कुटुंबादारांत तावन घे, ह्या शेजाऱ्यांत तावन घे. बापा तुका कळीत आसा ह्या सर तुज्या भुरग्यांचे सर तरेचे सर कश्ट तूं तांचे तावन पयस कर बापा, आनी तांकां त्या कश्टांत तूं मुक्त कर, आनी ते कश्ट तांचे तावन निवारून सदांच तुज्या एकवटांत आसूंक, तुज्या मोगान जियोंक, वय तुवें बसयली ती शांती समाधान जोडूंक ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मोजे जेजू मोजे तो संगी आसताना
नाका म्हाका काय हे जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय सगळे बसात कोणाक भिरांत आसा कावजेने आसा आकांत आसा वय ह्या संवसारान जीवन आसतनाच जांबरो मरणाचें बेंगी पिडेचें बेंगी दुस्मानाचें बेंगी जीवदाळ्यांचें बेंगी गडगड्या झगल्यानाचें बेंगी भिरांत म्हणलें भें म्हणलें जायत्यांक आसा एका ना एका तराचें कांयच ना जाल्यार थोड्यांक घरांत आसतनाच पालींचें आनी जार्ल्यांचें आनी उंदराचें भें आसूं की पुरो देखून कसलें भें तुमकां आसा ह्या घडी आसा तर किंचीत भें कोणाचें खंयचेंय तुमकां आसा जाल्यार उबें रावा कित्याक भियेनाका म्हूण भें खाटसो एकलो आसा वय तें भें काडून घेवन जियेनाकात फाल्यां कितें घडत म्हणलें भिरांत आसा जाल्यार ह्या आनी म्हज्या भुरग्यांक कितें जायत म्हणलें भिरांत आसा जाल्यार हांव पातकांत मोरान म्हणलें भिरांत आसा जर ह्या घडी कसलें भिरांत तुमकां आसा तर उबें रावा खंयची भिरांती जावन जीवदाळीची भिरांतगी ह्या काळोखाची भिरांतगी दुस्मानाची भिरांतगी सोरांची भिरांतगी आनी कोणाक कितें जालें म्हणटना घडलें म्हणटना अवघडगी विघ्नांगी अनवारांगी ते म्हाकाय घडत म्हणलें भिरांतगी ह्या खंयची ती भिरांत तुमकां आसा तरी ह्या घडये उबें रावा तुमकां कळीत आसा वय ती भिरांत काडचो एकलो आसा भियेनाका म्हूण परत परत सांगून आमकां धैर्य दितलो एकलो आसा आनी आमकां वय भिवंक स्वत्म ताणें दिवंक ना धैर्य दिवन स्वत्म ताणें दिला म्हण देवाचें उतार सांगता वय तें भें तुमचें काडूंक परत परत ताजें उतार तो दिवन तुका आनी म्हाका आमकां धैर्यादी करता वय जेजू ही सर भुरगीं कोणा तें कसलें भें आसा म्हणलें तुका कळीत आसा तें सगळें भें काडूंक तूं ह्या संवसाराक आयलो भिरांत काडूंक तूं आमकां ह्या संवसाराक आयलोय वय खंयसर वय संपूर्ण मोग आसा थंयसर भें आसचें ना संपूर्ण मोग भें धांवडयता म्हणाय देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुजो तो खरो मोग संपूर्ण मोग तूं भर सोमया आनी त्या संपूर्ण मोगा वरवीं तांचें तें कसलेंय भें आसा जाल्यार जावं पळय मोरणाचें भें पिडे शिड्याचें भें दुस्मानाचें भें शेजाऱ्यांचें भें ह्या खंयचेय कुटुंबादारांचें भें फाल्यां कितें घडत म्हणलें भें ह्या खंयचेय पातकांत पडोवन नासतलो म्हणलें भें खंयचेय भें तांचें तें आसा तर सोमया ह्या घडये ती सगळी भिरांत ती खावजे न्ही तो आकांत तांचें तान उमटून काड तांकां सर्वांक तूं धैर्यादी कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय हे जेजू मोजे जय राव जेजू मोजे जय तू संगी आसतना नाका म्हाका काय सगळीं बसात तुमच्या जिणेंत कोणी सलवाल्यांत तर वय तुमकां भोगता पवित्रपणान जिवंक तुमी सलवाल्यांत भाग्यवंतपणी जिवंक तुमी सलवाल्यांत बरें आदारूंक तुमी सलवाल्यांत देवाक मानवाची जिणेंत जिवंक तुमी सलवाल्यांत जांप्रो तुमच्या वावरांत तुमी सलवाल्यांत तशें कोणी आसा तर उबे रावात कित्याक जैत दिवचो वय एकलो आसा तुका म्हाका आमकां आमच्या हर एका वावरांत जैत दिवचो हर एका कामांत जैत दिवचो आमच्या वय जिणेंत आमकां जैत दिवचो एकलो आसा वय जैते वन झुजारी तो म्हज्या जैते उजव्या हातान हांव तुमकां उखलून धरता ताणें आमकां आश्वासन दिलां देखून वय कोणी तुमच्या खंयच्याय कामांत परत परत सलवाल्यात तर तुमच्या जिणेंत तुमी सलवाल्यात जाल्यार तुमच्या फातका वरवीं बरी जिणी जिवंक तुमी सलवाल्यात तर ह्या बरें आदारूंक तुमी सलवाल्यात तर बऱ्यांचो इश्टाघात करूंक तुमी सलवाल्यात तर देवाक मानवांची जिणी जिवंक तुमी सलवाल्यात तर ह्या देवाचे उद्धार पाळूंक तुमी सलवाल्यात तर आनी कितें जेसो मोग करूंक तुमी सलवाल्यात तर जायतीं कारणां आसूं पुरो खंयसर आमी सलवाल्या वय थंयसर आमकां न्ही जाय की आज देवाचो आदार जाय आशिर्वाद जाय कृपा जाय म्हूण कोणाक भोगता उबे रावात आज तांव तसले सलवानी केदेंगच तुमच्या जिवितांत येना अशें हर एका रितीन वय जैताची वाट जेजू जावन आसा जैताचो भावटो जेजू जावन आसा वय तुमच्या जिवितांत ह्या घडयेतावन कित्याक तो तुमकां सांगात दितलो हय ह्या घडयेतावन हर एका तुमच्या गरजांत तो तुमकां पावतलो मात न्ही हर एका तुमच्या झुजांत आत्मीक झुजांत तुमी सलवाल्यात तर आत्मीक झुजांत संपूर्ण तरान वय तुमी सलवाल्यात तर ह्या घडये त्याच झुजांत जैत जोड दिवचो एकलो आसा वय तो जावन आसा जेजू तो जेजू तुमकां आज संपूर्ण तरान जैत जोड दिवंक कशी व्हरता देखून कोणाय की कसली सलवानी तुमच्या जिवितांत तुमी भोगल्या या भोगोन आसात ह्या सलवानी येतले म्हणल्यार भिरांत आसा तर ह्या घडये उबे रावात वय बापा वय तुज्या पुता जेजूक वळख खाल्ल्या उपरांत आमी धैर्यादीक जाता मात न्ही आमी जैतेवंत जाता कित्याक तुजो पूत जेजू क्रिस्त वय मोरणाचेर ताणें जैत वेलां पातकाचेर ताणें जैत वेलां सैतानाचेर ताणें जैत वेलां काळोखाचेर ताणें जैत वेलां मात न्ही संपूर्ण तरान ह्या संवसाराचेर जैत
वरून आजीवन जावन महिमेवन जावन जैतेवन जावन सरकार तुझ्या उजव्याक तो सिंहासनाचेर बसून आसा तर त्याच तुझ्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमकां सर्वांक ह्या सह तुझ्या भुरग्यांक जैताची वाट तूं दाखय बापा मातने हर एका तांच्या कामान तांणी जैत जोडिसें वय मात्र न्ही वय सैतानाचेर जैत जोडिसें काळोखाचेर जैत जोडिसें पातकाचेर जैत जोडिसें सर वायटाचेर खोट्या आशेचेर वडण्यांचेर ताळण्यांचेर तांणी जैत व्हरूंक तांकां जाय अशी कृपा आदर आनी आशिर्वाद ह्या सगळी ह्या सह तुझ्या भुरग्यांक दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मुझे राव जेजू मुझे तो सगळ्या आस्ताना नाका म्हाका काय. जेजू मुझे राव जेजू मुझे तो सगळ्या आस्ताना नाका म्हाका काय. सगळीं बसात. कोणाकी तुमकां भोगता तर तुमकां दुस्मान आसात कोणी ते जावन दीत जावं परो शेजारी जावं परो कुटुंबांत जावं परो सैरीं दैरीं कोणी ना जाल्यार तूं देंव सारसय तुमचो दुस्मान म्हण तुमकां कळीत आसा. त्या दुस्मानाच्या इज जाता दुस्मानाच्या त्या सर वायट जाता दुस्मानाच्या सर त्या वय खरखरे म्हणटात त्या इतावन तुमकां संपूर्ण तरान मुक्त जावंक जाय. ह्या घडी जेजू तुमकां तुमच्या दुस्मानाक दुस्पट्टायतो. कोणी तुमकां दसूंक येता जाल्यार 7 वांट्यांनी तांकां धांवडेतालो म्हणटा देवाचे उतार. कोणी दुस्मान खंयच्याय रितीन तुमकां जाग्या विशयान गी या खंयच्याय रितीन येदोळ जाल्ल्या गडिता विशयान गी फाटल्या वय गडितांक तुमच्या मुखार दवरून तुमचे कडेन झगडटा गी कोण तो दुस्मान खंयच्या रितीन तुमचें समाधान पाठ करता. ह्या तो सैतान जावं पळय ताज्यो कुयुक्त्यो ताज्यो कुतांत्र्यो ताजी रहस्यां वय ताज्यो शिंत्र्यो जावं पळय व्हडलो दुस्मान तो कित्याक देवाचे उतार सांगता तुमचो वैरी देंवसार गरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हणून सोदून भावता. देखून जायते फावटी आमी देवाचें उतर आयकल्या उपरांत जेजू वळखल्या उपरांत परत परत पथकांत पडटा ह्या दुस्माना वरवीं त्या दुस्मानाक धांवडय म्हणून वय आमच्या तन पयस कर म्हणून जेजू लागीं मागोवंक कुशी वरा आनी संपूर्ण तरान दुस्मानांचे खोटें नाश करून उडोवंक जेजूचो आदार मागा सांगात मागा. वय खंयच्याय रितीन खंयचोय दुस्मान तुमकां दसता जाल्यार जावं परो वय अनभाव वाडटी अक्रिस्तांव जावं परो क्रिस्तांव पूण क्रिस्ताचो न्हय आसलो जावं परो तुमकां सभा रितीनी परत परत दसून आसा तर त्या स दुस्मानाक दुस्पटावंक ह्या घडये जसो आदार आमी मागया. वय बापा त्या तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तान सर दुस्मानाक प्रत्येक तरान त्या सैतानाक समाधान असो देव बेगीच सैतानाक तुमच्या पांया तळा मस्त येतलो म्हूण तुजे उतार सांगता बापा. ह्या स तुज्या भुरग्यांक वय दुस्पटावसो मात न्ही तांकां दसो तो दुस्मान सैतान जावन आसा तर वय ताका यस घडी ह्या वत्स भुरग्यांच्या पांया तळा मस्तून वय ताका पाताळांत लोटून घाल बापा. आनी ह्या फुडां कोणेंच तांकां दोशी नाशें तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तांणी वस्ती करच्या घराच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक तांणी पयन करतना तांणी सोलोंच्या वाहनाच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक वय तुज्या देवदूतांक आंजांक तूं उबें कर बापा आनी दुस्मानाचे सर खोटें नाश करून उडय. ह्या फुडां कोणूच दुस्मान तांकां दोशी ना जावं खंयच्याच रितीन वय खंयचोच दुस्मान तांचे सरशी येना जावं. कोणी आयलो तर तूं तांचे सगळें आसाय म्हणलें पळोवन तुवेंच तांकां उखल धरलाय म्हणलें समजून वय तरतरून तो तांचे तन पयस सरोन दी म्हणून ह्या घडये ह्या भुरग्यांक दोसच्या सर दुस्मानाक संपूर्ण तरान नाश करून उडय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जेजू मुझे राव जेजू मुझे तो सगळ्या आस्ताना नाका म्हाका काय. जेजू मुझे राव जेजू मुझे तो सगळ्या आस्ताना नाका म्हाका काय. सगळें बसात. कोणाक बघता तुमच्या जिवितांत तुमच्या थंय आसा अस्कत काय म्हणून जावं परत जायतें वायट तुमच्या जिवितांत घडटा वायट ताळण्यो गी आशा गी वडण्यो गी ह्या पातकांच्यो समयो गी चिंतना रुपार वायट चिंतनां गी वायट बोगनां गी वायट योजनां गी कितेंय तुमकां दोसता तर वायटाचे सकत जायकून उबें रावा. कित्याक म्हळ्यार हय आमी जायते फावटी आयकलां संवसार अधिपती आमची मनां कुर्डी करता सुवार्थेंत असलो उजवाड आमी पळयनाय म्हणून. देखून ते उतार आमी आयकल्या उपरांत आमकां वायट चिंतना येतात तर वायट भोगनां आमच्या काळजांत उपजातात तर वायट योजना आमी घालता तर ह्या वायटाची जायती आमकां वय जावं पळय वाटो आमकां उक्त्यो जाल्यात तर ह्या घडी त्यो सगळ्यो बंद जायची.
वय खंयच्या रितीन तुका म्हाका आमकां वायट जाता तुमकां कळीत आसा कोण तें वायट करता वायटांत कित्याक आमी सांपडटा जेजूनच मागोवं शिकलां सर वायटांतले आमकां निवार म्हणून वय तें वायट हाडटा कोण तें खोटेपण हाडटा कोण आमचें तें अस्कत काय उपजाशी करता कोण आमकां परत परत पातळांत घालता कोण नाडटा कोण ताळण्यो हाडटा कोण तुमकां कळीत आसा तें खंयचीय वायटाची तुमकां ओडणी आसा या खंयचे वायट संवयो तुमकां आसात तर पियोन्याच्यो गी या त्या मोबायलार वायट पळोवच्यो गी या वायट वाचच्यो गी वायट इश्टागात गी वचून उजो जाल्ल्या जाग्याक वचून हेरां सांगता वचून तांचे सांगता ती माझा बरोबर गोंको त्यो ओडण्यो गी खंयचे त्यो वायट संवयो तुमकां दोसतात ह्या घडी तुमचेच तकीन तुमी तांकां तुमचे तान पयस करूंक जायना ताजो आदार जायजीत ताजी कृपा जायजी देखून ह्या घडी त्या सर वायटांत हांव निवारूंक वय तो ताजी आदार ताजो आदार ताजी कृपा आमकां दिवूं दी म्हणून आमी मागया वय बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार दी तुजो आशिर्वाद दी तुज्या पुता जे सांगाता रावून सर वायटाचे जैत करूंक तांकां कृपा दी बापा सर ताजो काळोख तांचे तान पयस कर वय वायटाच्यो त्यो सक्त्यो वायटाच्यो ओडण्यो आशा ताळण्यो तांचे तान पयस कर बापा ह्या फुडें केदींगच तांच्या मतीन वायट चिंतना येनाशें वायट बोगना तांच्या काळजांत तांणी वय उपजाशें करिनाशें ह्या वायट संवय आसात त्या संपूर्ण ताणें हुमटून काडूंक तांकां बेगीन वाट दाखय बापा तुज्या उतरा मुखांत कितें तांचें तें वायट आसा तें दाखोवन दी आनी त्याच तुज्या उतरा मुखांत तें वायट तूं वय उमटून काड नितळ कर सोडून भेंडून तांकां परत भगवंतपणी जियोंक तुका मानवाची जिणी जियोंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तुजो आदार आशिर्वाद कृपा दिवन सर वायटांतले निवार म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन जेजू मुझे जेजू मुझे तू ससिया सना जेजू मुझे जेजू मुझे तू ससिया सना सगळे बसत आज जेजून पेद्रूस सांगले उण्या भावार्थाच्या म्हणून कोण तुमचो भावार्थ वाडोवंक सोडोवंक कुशी व्हरतात देवाचे उतर तुमी जायते आयकलां पूण तुमचो भावार्थ घट जावंक ना तीर जावंक ना तो भावार्थ वाडोवंक सोडोवंक आनी घट करूंक तीर करूंक कोण कुशी व्हरतात खऱ्या भावार्थान वय सर वायटाचेर विघ्नाचेर आनवारांचेर आमी जैत व्हरूंक आनी आमची दिश्ट संपूर्ण तरां जेजूचेर खंसून जियोंक तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक कोण कुशी व्हरतात ह्या फुडें देवाचें उतर वाचयल्या वरवीं तो भावार्थ तीर्थ जाता ते भावार्थाचें उतर आमी आयकून तें स्विकार केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट जाता महात्मे जेजूस समी म्हणून आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताच्या बघा दुसरो कोणूच ना म्हणून आमी ते स्विकार केल्ल्या वरवीं ताजे वरवीं सगळ्या संवसाराक जिवीत आयला म्हणून आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं ताका एकल्याकच आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरलेल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट जाता तीर जाता तशें आनीक चड आनी चड देवाच्या उतरां द्वारे मागण्या द्वारे ह्या हेरांच्या सांगाता मेळविनोनी केल्ल्या वरवीं आमचो भावार्थ घट करूंक कोण खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात वय बापा वय भावार्थ तुजेर जो आसा तसो हांव म्हणल्या तुजेर आनी तुज्या पुता जेजूचेर तुवें दिल्ल्या त्या पवित्र आत्म्याचेर महात्मे भावार्थ तुज्या उतरां द्वारे आमचो घट करूंक आमी खुशी व्हरता देखून ह्या सह तुज्या भुरग्यांक वय बापा तांचो भावार्थ तूं घट कर तीर कर तांचो भावार्थ वाडय आनी सडय ह्या फुडें केदींगच कसलोच दुबाव तांकां दोशीना जावं वय तोमासाक आसलो तो दुबाव कोणाकच आसना जावं बदलाक आमी पळयनातले तुजें उतार आयकून आमचें तें आसलो तो भावार्थ घट करूंक तीर करूंक आनी वाडोवंक आनी सडोवंक आमकां हर एकल्याक तूं वाट उक्ती कर बापा आनी त्या वरवीं भावार्था वरवींच आमी आमच्या आत्म्याची भाशा विजोडूंक तूं आमकां वाट दाखय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान आमेन जेजू मुझे जेजू मुझे तू ससिया सना जेजू मुझे जेजू मुझे तू ससिया सना सगळीं बसत आतां निमाणे तुमच्या खासगी इराद्यां खातीर तुमच्या आत्मीक गरजां खातीर तुमच्या कुटुंबाच्या गरजां खातीर आनी कोणा खातीर कितें मागोवंक तुमी खुशी व्हरतात तर तुमी उबे रावयेत वय आत्मीक धेनी आत्मीक करपा आत्मीक बोळ आत्मीक सकत प्रत्येक तरान मागोवंक आमी खुशी व्हरया आमकां हर एकल्या की आनी की चड आनी चड जेच्या वर्त्या मोगान जिवंक तो कृपा दिवूं दी म्हणून ताच्या दैवीक उजवाडान चलोवंक तो आमकां फावो करून दी म्हणून वय ताका वळखल्यान सांगता आमचो एकवट आनी की घट करून दी म्हणून महात्मे आमची खंयची पीड आमकां दोसता जाल्यार आमच्या कुडींतली ती भायर काडून दी म्हणून आत्म्याक कितें लागलें कोटेपण आसा अशुद्धपण आसा तें धुवन नितळ करून दी म्हणून महात्मे आमच्या जिवाक आनी की धैर्य दिवंक ताजे उतार परत परत आयकूंक तें भाग तो आमकां जोड दिवूं दी म्हणून हांगा आसल्या सर्वांचेर तो आशिर्वाद घालून दी म्हणून
म्हणून, आणि कोण खंयच्या कश्टांत आसा ते कश्ट निवारून दे म्हणून, आणि कोण रिणांत आसा ते रीण बेगीन फारीक करून तांकां वाटूक ते जावन दे म्हणून, आणि कोण काम सोदून आसता तांकां बेगीन काम लाभोवन दे म्हणून, आणि कोण तांच्या कुटुंबात जिवितांत शांती समाधान मोग माहिपास एकवट आशा येता तांकां बेगीन संपूर्ण तरान जेजूक तांणी स्विकार केल्ल्या वरी तो एकवट मोग माहिपास शांती समाधान तांकां लाभोवन दे म्हणून. मात न्ही जेजू थंय कोण आशा येतात वय तांच्या आत्म्याची बाच्यावी जोडून तांकां बेगीन जेजू शेवची वाट उक्ती जावन दी म्हणून. कोण सेवेंत आसली तांची उर्बा वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून. जायत्या रितीन कितें देव खुशी व्हरता आमचे थंय हर एकल्या थंय ती देवभक्त वाडोवंक सोडोवंक, आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक, मागणी आमची आत्मीक ती जिनी आनीक सफळ करूंक, आनी ती सगळींची जानवाय जोडूंक, आनी आंजा बरी देवदूतां बरी संपूर्ण तरान सगळ्या काळजा म्हणून सक्तीन आत्म्यान ताची स्तुती करूंक बळ भलायकी दिवूं दी म्हणून. आनी कोणाक देणी दिल्या त्या देण्या मुखार आनीक देवाची महिमा ह्या जाग्यार हांगासर परगट जावं दीत म्हणून. जायत्या रितीन ह्या सर गरजां खातीर ह्या वेळार आमी मागया वय बापा ह्या जाग्यार तुका आनीक चड आनी चड महिमान जायजे. ह्या जाग्यार हर एकल्यान तुका वळखा जाय, हर एकल्यान संपूर्ण तरान वय सगळ्या काळजां म्हणून सक्तीन आत्म्यान तुजो मोग खरीत जाय. मात हांगा आयिल्ल्या हर एकल्याक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा लाभ जाय. हांगा आयिल्ल्या कोणाकच कांयच उणें जावंक नजो बापा. हांगा आयिल्ल्या उपरांत तांकां आनीक चड आनी चड वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान बसयलें तें जिवीत तांकां लाभ जाय. देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या तुजो आशिर्वाद मागता आसतना तकलेच्या माथ्यांत आनी पांयाच्या तळा पर्यंत वय तांकां हर एकल्या कुडीची बरी भलायकी तूं तांकां दी. तांच्या मतींत शांती समाधान तूं तांकां दी. तांच्या काळजांत संतोश मोग माहिपास तूं तांकां दी. तांकां आत्म्याची बाच्यावी बाग्यांतपण पवित्रपण तूं तांकां दी. तांच्या कुटुंबांत मोग माहिपास एकवट तूं तांकां दी. भायर भितर वेतना तांकां राखून सांबाळवर बापा. आनी ह्या घडयेंत हर एक घडी म्हणल्यार तांच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक रावून सदांच तुज्या हजारपणांत आसूंक रावूंक जियोंक, आनी त्या वरवीं तुका तांच्या उतरांनी आनी करण्यांनी महिमा दिवंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक जाय शिकूर पाद आनी आशिर्वाद दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. सगळे आमी देमी गेले आमी केल्ल्या सर मागण्याच्या देवाचो आशिर्वाद आमी जोडया. एक मेरो आशेचा तशे तुझ्या मोगाव सौम्या आवलावला जशे नितळका जाई. एक मेरो आशेचा तशे तुझ्या मोगाव सौम्या आवलावला. सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर, आमच्या कुटुंबांत असल्या हवडी एकल्याचेर, कोणाचो उडास कानास हांगासर आमी मागलें तांचेर, सेवा करतल्या सर सेवकांचेर, विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर, तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून या क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे नावाडता संत गावडे प्रत्येक गावा गाणता धैर्य तुका गाजायचा. तुका नावाडता संत गावडे प्रत्येक गावा गाणता धैर्य तुका गाजायचा. आम्ही सौम्याचे स्तुती करूया, आम्ही सौम्याची महिमा गाण्या. आम्ही सौम्याचे स्तुती करूया, आम्ही सौम्याची महिमा गाण्या.